तो रावतालो थंय गेटी कडेन तो रावतालो कलेक्शनाक आनी लोक ताका हाडटालो हो पयशे करता म्हणून ते तशेंच दुबळ्यांनी दुबळ्यांक पातयेवचें ना. ना तशें तें वॉर हांव वचून एक 30 दिसांनी वॉर एंडेड. एका नमन्याचें पिशें कित्याक म्हळ्यार आमी तें पिशें मागोर ना जाल्यार येदी व्हडली कारी कोंगण्यान जावची ना. आमी दिसपाचें मिसा वयलें आनी थंय आल्तारीर हांव सोडलो आनी लोकां कडेन उलयलो. कोंकणी TV कॅनडा हाच्या सर विक्षकांक म्हजे नमस्कार. हांव आसां देनीस मंदेर. भास संस्कृती कला हाचे उदरगते खातीर कोणीय जर एकलो पुरत्यान पुरतो आपल्या जिविताचो मोलादीक अवका वांटो ताका दिवन वावुरला तर तो एकलो आसा विश्व कोंकणी कलारत्न एरिक बावोजेर. सर विक्षकांक म्हजे प्रणाम पाठयता. आतां आमच्या संवादाक तुमी कान जाया. तांची नांवां म्हाका बरोवन धाडा म्हणून पोस्टकारां म्हणून. तितलें सांगून ताणें गोवाच्या जाल्यार हांव गेलो. हांवें म्हळें हळे चूक आमी करूं ना, चूक तांणी केल्या, आतां हे आमकां शिक्षा दिवंक पळयतात, देखून दया करून तांचे वाटेन सहकार दिनाकात. तुमकां नांवां कळीत आसल्यारय एक काम करा, सगळ्यांची नांवां बरोवन धाडा. सगळ्यांची क्लासीन कितलीं जाणां आसा पळय तांची सगळ्यांची नांवां बरोवन धाडा. क्लास बोमार सुरू केलें. कोणाकी बोट चुकूंक जायना. वय तितलें आयकून प्रिंसिपल गुलो गुंवताना ताका आमी त्या वेळार ड्राकुला म्हणटाले. हांव ड्राकुला म्हणून गलावटो बाब जाली. तो गेलो तकली उण जावन. दुसऱ्या दिसा रेक्टर आनी प्रिंसिपल येवन ओनदीचें बरयल्लें पुरो पुसून काडलें. सकाळीं आमी येताना ते पुसतात. अशें त्या संदर्भार एक फुडारपण म्हणून दिसलें म्हजें. कित्याक म्हळ्यार कोणी उलोवंक तयार नासल्या वेळार हांव उलयलो, देरान उलयलो. मागीर त्या खातीर तुजेर तांणी कांय फारीकपण या तशें जालें म्हणल्यार वय थोडे कश्ट तुका बगूंक मेळ्ळे की तुका? बिलकूल बिलकूल. आनी पाद्रीगे सोडचे बिलकूल. अळे त्या मध्ये हांव इंटर कॉलेजिएट म्युजीक कॉम्पिटिशनांत भाग घेतालो. आमच्या कॉलेजी तर्फेन आनी असल्या पुरा स्पर्धांनी एज्युकेशन कॉम्पिटिशन आनी हर एकांत म्हाका धाडटाले. आनी तूं इनामाय जोडटालो? इनामाय जोडटालो कॉलेजी खातीर. इतलें आसुनी म्हाका कॉन्डक्ट सर्टिफिकेट दितना बॅड म्हणून दिलें तांणी. हांव तें शिता काडून गेलो प्रिंसिपला कडेन. हांवें म्हळें असल्या पुरा स्पर्धांनी हांवें इनामां जोडल्यात ह्या कॉलेजी खातीर. त्या वेळार हांव तुमकां बॅड दिसूं ना. आतां हांव बॅड जालो गे. देखून म्हाका सांगा म्हळें, म्हाका एक्सप्लेनेशन जायचें म्हळें. हांव हें काडून वचना म्हळें. जाय जाल्यार हांगाच पिंजून उडयता हे उलपण उडयता, पूण हें काडून वचना म्हळें. No, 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 bad, you don't deserve a bad conduct certificate. I don't know how it came about. I'll make inquiries and let you know. You better let me know by tomorrow.
दुसऱ्या दिसा येताना तें बॅड आसलें गूड करून दिलां. पूण हगे दवरून तें हगें काडूंक तांणी प्रयत्न केला. हय, पूण हांवें सोडूं ना. कितें म्हळ्यार आय ऑनेस्टली डोंट डिजर्व अ बॅड कॉन्डक्ट सर्टिफिकेट. हय, तुजें शिकप जातस कॉलेजीचें आतां BCom शिकप जालें तुजें. ताच्या उपरांत तुवें खंयची वृत्ती धरली, खंय कामां लागलोय? वय जालें कितें म्हळ्यार त्या वेळार फेर्नांडीस ब्रदर्स आसो, जेरी फेर्नांडीस म्हणून तो इल्लेशें सोशल कामान आनी पळय आसलो. ताणें म्हाका नोट केलो आनी एक दीस म्हणलो आमचे कडेन काम आसा म्हूण न्ही, पूण तुका काम ना, आमकां कांय सड दिवंक जायना, तूं येता जाल्यार 60 रुपयांक आमच्या फेर्नांडीस ब्रदर्सांत जॉयन जा म्हणलो. तशें फेर्नांडीस ब्रदर्स हांगा कुलशेकर घरांत हांव सोलोनीचे जालें. म्हजें घर जप्पू मजिला. जप्पू मजिला. घरांत हांव सोलोनीचे जालें, पाटी येताना सोलोनीचे जालें. दनपारां जेवणाक कांय ना. एक बोंडो, त्या वेळार बोंड्याक म्हाका दिसता 60 पयशे. एक बोंडो आनी एक 2 केळीं खावन हांव दीस काडटालो. तांणी म्हाका 60 रुपया दिवचे जाले. सदां ताका समज जातालें तें. हय, आनी त्या मदें कितें जालें म्हळ्यार बांगलादेश वॉर सुरू जालें. आनी त्या वॉरा मदें सेमिनरिस्तांक वॉलंटियर्स जावन धाडटाले. आमच्या बंगाळाच्या गडीर. वय वय. तशें एक दीस हांव शिदा रेक्टरा कडेन गेलो. हांवें म्हळें म्हाकाय काम आसा म्हण न्ही, काम ना, तें तात्कालीक हांव कितें करनासा. सेमिनारिस्तांक धाडटात न्ही तुमी, म्हाकाय वचूंक जाय म्हळें. एज अ वॉलंटियर आय वॉन्ट टू सर्व इन द रेफ्युजी कॅम्प्स म्हणून. ताका एक नवी गजाल कितें म्हळ्यार सेमिनारिस्तांक सोडल्यार दुसऱ्या कोणाक धाडनातले. तो म्हणलो दुसऱ्या पाद्र्या वांगडा कन्सल्ट कर, हांव तुका सांगता, दुसऱ्या दिसा ये म्हणून. तशें दुसऱ्या दिसा येताना तो म्हणलो जायत तुवें वशी येत. नेक्स्ट बॅच त्या बॅचांत फादर हेनरी आतां बिस्प ते पुरो आहले. ते पुरो आसात, तांच्या सांगात तूंय वच म्हणें. म्हाका बांगलादेशाच्या बॉर्डरार मालियापता म्हणल्यार एका हळ्ळेंत फादर सेबॅस्टियन हाच्या आदीन धाडलो थंय काम करूंक. वय काम करूंक. सो फादर सेबॅस्टियन गौरव की गौरव तो म्हज्या थंय इतलो इम्प्रेस जालो. तो थोड्या दिसांनी म्हणलो आय डोंट वॉन्ट यू टू गो बॅक, यू स्टे हियर. आय वील बिल्ड तें ब्रिक किल्न जातात तें इटे तयार जाता. हांव तुका एक ब्रिक किल्न कारखानो घालून दिता, तूं हांगाच राव अशें म्हणालो. ऑफकोर्स आय डिडंट टेक इट सिरियसली, आय वॉज नॉट इंट्रस्टेड. तशें तें वॉर हांव वचून एक 30 दिसांनी वॉर एंडेड. झूज रावलें आनी त्या खातीर हांवें फाटीं येवचें पडलें. हय हय. फाटीं येवन तूं मागीर दुसऱ्या कडच्या बँकाच्या कामाक गेलो हितून मागीर. वयल्यान जाता मागीर फेर्नांडीस ब्रदर्साक पाटी आयल्या उपरांत तांच्या कामान हंपनगट्या येताना म्हजी एक संवय जाली.
आनी तूं रावन चारना देखून म्हाका बरें काम जायचें म्हणून बँकाचें काम त्या वेळार बरें काम म्हणून सगळ्यांच्या मतीन. कर्नाटका बँक म्हजे वाटेर तशें एक फावटी गेलो कर्नाटका बँकाक चॅरमॅना कडेन मेळ्ळो. ताणें म्हणलें आमी कॉल फॉर करता त्या वेळार ये म्हणून. मागीर एका हप्त्यान की 2 हप्त्यान परतून गेलो. ताणें म्हळें सांगलें न्ही तुका हय सांगलें वय कॉल फॉर करूं ना देखून आयलो म्हणलें. ना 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 बी अ लिटल पेशंट वील कॉल म्हणून अशें परतान ताणें आपोवना म्हणून एका म्हयन्यान गेलो. ताका हिरार जावन गेलें वो सोडिना फाट सोडिना म्हणून. ताणें म्हाका वस्तू आमच्या HROक मेळ्ळें म्हणून म्हळ्यार सुब्बप्पय्या म्हणल्याक तो म्हजें इंग्लीश आयकून इम्प्रेस जालो कोण सुब्बप्पय्या. तो म्हणलो वय समा आमी कॉल फॉर करूं ना पूण यू कम एंड जॉयन टुमॉरो म्हणलो. बिकॉज आय डोंट थिंक वील फायंड अनदर गाय हू इज एज स्मार्ट एज यू म्हणून. सो तशें हांव कर्नाटका बँकांत सरलो. कर्नाटका बँकान म्हाका 1 वर्स तांणी कारकोळ दवरलो आनी ताच्या उपरांत फाटीं सुब्बप्पय्यान म्हाका डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाक हेड ऑफिसाक हाडलो कुडयाळा. त्या वेळार तुजें लग्न केदाळ जाल्लें त्या वेळार जाल्लें न्ही? वय म्हजें लग्न 1970 आनी 4 इसवेन जालें. ताच्या पयलीं मोगार पडले न्हू? वय वय मागीर मोगार पडनासतना काजार जाता. बरें मोगार आसले तूं. ओके आतां जॉयस बाय लागीं तुजें लग्न जालें. तुमकां दोगां भुरगीं न्ही गे? वय दोगां भुरगीं. एक चेडूं एक चेडूं एक चेरको. चेडूं आतां डॉक्टर रश्मी ताका 3 भुरगीं आनी चेरको रितेश किरण ताका 2 चेडवां. तुजें ह्या कर्नाटका बँकान काम करनासतनाच तुवें कामगारां खातीर पयलें झूज मांडलें. तें कशें सुरू जातलें ताचें मोटव्यान सांग म्हाका. म्हाका मस्त उलोवंक आसा. या आज म्हाका संवसार कोंकणीचो फुडारी म्हणून वळखता. पूण खरें सांगचें तर म्हज्या तरणाटपणाची 18 वर्सां हांवें कामगाराच्या बऱ्यापणा खातीर झुजोन करशिला. हांव कर्नाटका बँकांत कामार आसतनाच म्हजो बापूय आनी सगळे जप्पू वर्कशॉपाचे कामगार लायन मारून बिस्पाच्या घरा रिकताना हांवें गेलो तांच्या सांगाता कितें म्हूण समजून घेवंक. ताच्या उपरांत म्हाका कळ्ळें खंयच्या नामण्यार खंयच्या परिस्थितींत आमचे कामगार आमच्याच इगर्जेच्या संस्थेचे कामगार कश्टातात म्हणून. आनी ह्या विशयान कांय करिचें म्हणून हट धरून हांवें मिटिंगां सुरू केलीं तांच्या सांगाता. आनी त्या वेळार YCW म्हणून एक संस्था आहलो म्हजो कॉम्रेड लॉरेन्स पिंटो ताचो मुखेली आहलो. ताणें म्हाका केदोळे आपोवचें आहलें आयतारा सकाळीं आमी मेळटा तूं ये म्हणून. ते म्हळ्यार आयतारा सकाळीं मेळ्ळें दुकामांत गळयताले कांय करनातले. तशें ह्या संदर्भार हांवें म्हळें चल हांव येता म्हळें आनी एका मिटिंगाक गेलो आनी तांकां हांवें कन्फ्रंट केलें. तुमी आयतारा मेळ्ळें दुकान गळोवन घरा वतात कांयच करनात आनी तुमचें ध्येय वाक्य आसा सी जज अँड एक्ट. आतां तुमी पळयलां जज केला एक्ट करनात म्हळें तर आमी कालें करचें म्हणून आमी कामां देवाचें म्हळें. तशें कामगारां वांगडा मिटिंगा वयर मिटिंगां सुरू जालीं
तुज्या दबावावरूय म्हज्या दबावावरूय नातल्यार ना नातल्यार ते मेळटा आहले रडून दीस काडटा आहले आनी आमकां 4 पाद्री मेळ्ळे ह्या झुजांत कित्याक म्हळ्यार त्याच वेळार संवसारांत न्याया खातीर झुजच्या विशयांत एक बरें वातावरण आसलें लॅटीन अमेरिकांत आनी हेर कडेन आनी हे आमचे पाद्री त्या तत्वाक पडले देखून वो तांकां एक संदर्भ म्हूण दिसलो आनी आमचे कडेन सरवाले 4 पाद्री धार्मीक म्हणयार विरोधच म्हणयारीच हें जालें विरोध म्हण न्ही न्याया खातीर न्याया खातीर कामगारांच्या बरेपणा खातीर आमी एक स्टँड कडेन तयार म्हणून दाखोवंक ते मुखार आयले आमच्या मिटिंगाक हजर जाताले ताच्या उपरांत बिस्पाच्या घरा आमी वचून बसचें म्हूण जालें त्या वेळारय तांणी आमकां हात सोडूना ते 4 जण आमच्या सांगाता बसले म्हळ्यार काय तुका जीक मेळ्ळी वय जीक म्हळ्यार भरपूर जीक म्हळ्यार आमची पुरो मागणी बिस्प ओप्पालो कित्याक ताका काल हें गच्चम कळूना कित्याक म्हळ्यार असलो संदर्भ ताच्या जिवितांत येवंकच ना आमी बिस्पाच्या घरा सकाळीं वचून 7 वरां बसल्या राती 11 साडे 11 वरार ओपन जालें ताच्या मदें मस्त गजाली जाल्यात या आनी बिस्पान हांकांय आपयलें आनी निमाणें एक कंडिशन घालें ह्या पाद्री पैकी एकल्यान कित्याक मॅनेजराक काडीचें म्हणल्यार एक आमचो मागणें आसलें एक मागणें आहलें देखून ताणें म्हळें मॅनेजरा काडटा पूण तुमच्या पैकी एकल्यान मॅनेजर कोण घेजे म्हणून तशें फादर जॉन डिसूजा म्हूण आसलो पाप मनीस तो जायत म्हणालो हांव करता म्हणालो पूण ऑन द कंडिशन तुमी म्हाका बॅक करीचे म्हणून कामागारांनी म्हाका तशें आमी ताका सोडून घालना म्हणून सहकार बसावन ताका मॅनेजराच्या जाग्यार बसयलो उबो केलो मागीर बाकीची मागणी आसली सांबाळांत चड करीचे आनी ते पुरा ते पुरा ते तो ओप्पालो तशें पयल्या झुजांत आमकां व्हड जीक मेळ्ळा पूण त्या झुजांत तुका थोड्यांनी प्रेरण दिल्लें आसा म्हणून हांव आयकलें एक जेरियाब आनी एक लॉरी पिंत मागीर फादर जॉन फेर्नांदानी ते पुरा वय जेरियाब कामागारांचो लिडर आहलो जिप्पू वर्कशॉपाच्या कामागारांचो लिडर आहलो तो नीज सादो मनीस पाजामा घालतलो कुर्ता घालतलो खाड वाडयल्लें केंस वाडयल्लें एक विचित्र मनीस त्या वेगळो दिसतालो जालें पूण व्हडलो लिडर म्हणूंक जायना तो रावतालो हर एका विशयाचेर तो गटरावतालो पूण एक भाशणकार म्हूण न्ही व्हडलें भाशणां दिवंक ताका जायनातलीं पूण अर्दें दिवन रावचें एक धैर्य आसलें तें धैर्य आहलें तें धैर्य खंयच्या संदर्भारी कोणी रावनातल्यार तो रावतलो हळपळ एकच दृश्टांत ताणें एक युनियन म्हूण केल्लें न्ही आनी त्या युनियनाचे कंत बरोवंक तो रावतालो थंय गेटी कडेन तो रावतालो कलेक्शनाक आनी लोक ताका हाडटालो हो पयशे करता म्हणून ते तशेंच दुबळ्यांक पातयेवचें ना हय पूण तो रावतालो तो कलेक्शनार रावतालो आनी हर एका संदर्भार विरोध करूंक तो मुखार येतालो तसो तो जेरियाब केदोळ्या म्हजे प्रेरणच ह्या ट्रेड युनियन मुवमेंटान मागीर ताच्या उपरांत फादर मुल्लर सोसो गलाटो कामगारांच्या न्याया खातीर झुजल्यात तुमी वय कित्याक म्हळ्यार हांगा यशस्वी मेळटच तुमची इल्ली उमेद चडली
आनी आमची उमेद सोडली आनी कामागारांची उमेद सोडली. हां दे राहिलं तुमच्या तांकां धैर्य आयलें हांकां धरल्यार जाता म्हणून तशें आमचे कडेन येवंक सुरू केलें तांणी. तशें तांची मिटिंगां सुरू जाली. ताच्या मदें जेरोजांत एक शिवणेचें ते क्लास म्हणटाली माद्री. हां क्लास म्हळ्यार उत्तीम शिवणेचें हें खंय जायनासल्यार थंय जातालें आनी बरे चार्ज करताले. हांकां मात्र बिकेचो सांबाळ दिता. बिकेचो सांबाळ दिताले. हं. तशें आमी म्हळें हें रावयचें म्हणून. तशें त्या संदर्भार हांवें त्या जेरोजा कॉन्वेंटांत जेरोजा Charity Sister. चॅरिटी सिस्टर कॉन्वेंटांत तांचे कडेन उलोवंक गेल्ल्या वेळार ती आमकां गुणान अशें मंगा करूंक पळयतना आमी घट्ट रावल्या. म्हज्या सांगाता 4 बायल मनशां आहलीं थंय शिवणेक वेचीं. आमी म्हळें आमची मागणी मेळटा म्हणसर उठचें नाका म्हणून. तांच्या पार्लरांत आमी आसल्या. एका शेनवारा दनपारां गेल्ल्या. मंगळारा दीस आमी भायर आयल्या. तितल्या दीस बसल्या कित्याक म्हळ्यार तांणी आमकां उठोवंक पळयलें मस्तू. लेबर ऑफिसाक आपयलें. तुमी आसले नात. ना आमी आसले ना. तशें ती एक गजाल जाली. मागीर आनी त्या वेळा हांगा आमी भितर आसतना सद्दां सांजेर वर्कशॉपाचे कामागार आनी आस्पत्रेचे कामागार. हां कित्याक आस्पत्रेच्या कामागारांची एक गजाल आसा आतां येवन हांगा त्या चॅपला मुखार मागणे तांचे. हय तो सकाळी तावन राती म्हणसर पियेतालो म्हणलें एक आसा. देखून ताका हे प्रसंग ती चड लागनातल्यो. पूण सिस्टरां त्या निबान कामागारांक सतयतलीं. हां हय आनी त्या खातीर आमी कामागारांक तयार